काणकोण गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचे हे लिफ्ट रिपेर केले मोडप हे नवीन घालपाक काम सुरू केल्यार 2 महिने झाले. पेशंट वाढत असतात, लिफ्ट रिपेर जायना. चडशे डायलिसीस पेशंट वाढत असतात पूण लिफ्ट मात रिपेर करपाचे काम थंड गतीन चल्लां म्हूण लोक आतां उलयतात. सार्वजनिक आरोग्य केंद्र काणकोण हांगा कितें जाला प्रॉब्लम की हांगा लिफ्ट जे आसा हे परत मोडटाले, परत सारकें करताले, परत मोडटाले आनी ताका लागून नवीन बसोवपाचें डिसिजन घेतलें. पूण आयज 2 म्हयने क्रॉस जाले, नवीन बसयतात म्हणटात. पूण म्हण आसा सरकारी काम 6 म्हयने थांब तशी परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा. लिफ्ट नाशिल्ल्या कारणान जे डायलिसीस पेशंट येतात तांकां प्रॉब्लम जाता. आयज काणकोणा पेशंट वाडत आसात, कोण चवकशी करनात, वखदां मेळ्ळ्यार मेळटात, मेळनात आनी तातूंत दुश्काळांत ते रावा म्हयना म्हूण जे लिफ्ट आसा तें चल्लां. डायलिसीस करतात ते फर्स्ट फ्लोराचेर करतात आनी सकयल्यान पांटी चडत वयर वचप आनी परत सकयल देंवप मुश्कील जाल्ल्या कारणान लोकांचे हाल बेहाल जाल्यात. लोक मागतात सरकारा कडेन की जाता बेगीन हें लिफ्ट आसा तें लिफ्ट सारकें करा म्हूण. पूण हांगा तशें लिफ्ट सारकेलें गेल्लें वचना, कारण काणकोणाक दुर्लक्ष आसा. काणकोणाक आमकां पळोवपी कोण नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक मागतात गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आनी आरोग्य मंत्र्या कडेन की जाता बेगीन हें जें लिफ्ट नवीन घालपाचें काम सुरू जालां तें स्टॉप आसा तें जाता बेगीन सारकें करचें आनी लोकांक राहत दिवची म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.